थंड हुनहुनीत आणि वल्या वल्या अशा या अद्भुत संसारात दोन मुळावे खीण असतात, जीवन आणि मरण. आयज या ऑप्शन झाला, तुका जगूंक जाय काय मरूंक जाय. जगूंक जाय म्हणून हांव चलत रावलो. चलता चलता म्हाका वारे लागले. सगळेच कविंक लागता. भयंकर वारे लागता. कविता वाचूनच कळटा कवी कसले वारे लागला ते. म्हाका सवयच जाल्ली राग येत जाल्यार थापड मारपाची. कवितेंतल्यान म्हाका मार धर धमकाय हांव सोंसपी, पूण लोकांचेर अन्याय न्हय. तो म्हाका सांगता कविता सोड. सुटला तकलेन. बरयता जाल्यार पावसाचेर बरय, बेब्यांचेर बरय, झाडांचेर बरय, म्हाजेर नाका. हो कोण म्हाका सांगपाक? भायर सर मातसो, पासयक वाच, मागीर सुचतल्यो. बऱ्यो कविता, तुका बरें दिसना तूं सुधर, ना जाल्यार तूंय बरें मरे कविता म्हाजेर. पळोवया जाता जाल्यार. पावस, बेबे आणि झाडां, निसर्गाचेर एकूय कविता ना म्हाज्या बोल्सांत. एक आसपाक जाय. तुका जावचें ना रे बरोवंक, हांव शिकोवंक? तेका कविता शिकोवनी. हांवूय कविता शिकता, दुसऱ्या तरेच्यो. एक उमेद आसली कितें नवें बरोवपाची. ट्राय करया. इतलें सोंपें न्हय तें. पावसान भिजलो म्हणून पावसाचेर कविता जाता बरोवंक? म्हाका संवय जाल्ली ती जाप दिवपाची. भायर उकडटा जाल्यार भितरल्यान न्हेंवपाची. कोण गरोवंक बसला तेची गरी कातरपाची. कोण वाट चुकला ती वाट सुदरपाची. म्हाका संवय जाल्ली ती हेजी.
पोटाक धरून शिकलो चलोंक, पोटाक धरून शिकलो चलोंक, पट्टा पट्टा धिटेन उठूंक, पट्टा पट्टा धिटेन उठूंक. सगळे रीत संवसारातले, सगळे रीत संवसारातले. शिकोवन दिले सूर मनातले, शिकोवन दिले सूर मनातले. तरी बसला आयते रिगूंक म्हणटात तेका चोर. जाव तो धुवर करपी फोग वा श्रीमंताचो रोग, कोण म्हणना तेणे म्हणचे चला म्हणया तेका चोर. आयचो दीस उजवडलो, कालच्या दिसा फुडलो. आयचो दीस नवो कसो म्हणून कालचो दीस विसरलो. चल पळोवया आयज कितें नवें घडटा. इतलो बरो सैम दोळ्या मुखार, फक्त हांव आनी सैम, आनी हांगा थंय कितें आसा कांयच खबर ना. बेठोच उबो रावला. अचकीत सगळें शांत, आवाज बंद. काय दिसयना. काळोख, एक उमळशीक. ह्या वाटेन आसा उतरां, काय वेचिल्ले शब्द, आनी दुसऱ्या वाटेन आसा काय विचार. दोनूय एक करपाक टायम लागता. थोडो वेळ जाय. झाडाकूय फुलपाक वेळ लागता. आनी इल्लोसो वेळ. कितें म्हूण करया? जाता तें जावं. नवी कविता बरोवंक जाय. बी रुजुनी, शब्द फुटुनी. जालें. आनी कितलो वेळ? एक बी घेवन येयले आमी आनी सुख्या मळार रोयले. माती पिकाळ करीत करीत खानयेर बसून जोडले. कविता सुचप म्हणजेच एक अभिनंदनीय गजाल. कितलो अप्रूप निसर्ग हो. पावस, बेबे आनी झाडां. करकरीत त्या वतान लेगीत निवळटात ती ल्हारां. म्हाका विचारतात तुका मेळटा कितें कविता करून? म्हणलें म्हाका कविता मेळटा म्हाज्या नांवाची. कितली सुंदर रीत पळय. तूं बरें दिता, बरें घे. वायट दिता, तरी बरें घे. आयते जोड तुजें नांव घे. जोडटल्यांनी मारलो घाव, सैम नासलो कर्तृत्वानी. दोंगर लेगीत कुरकुरतलो, जोड रे म्हाका चिंतनानी. हरशी सगळे एक समान. फरक इतलोच की कवी कविता करतात आणि बाकीचे बोवाळ करतात. देवान दिलो येदो वेळ, आमी केलो वाऱ्यार खेळ. खेळटल्याक पडले तालाव आणि खेळोपी मारीत बसला शे. अरे शेळे पूण सोसपा भायर हिसपा भायर तो पसरतलो. कोण पावलो ना ते खणून खणून घुसून मारून गाजयतलो. आडय तेका शांती जाय. सैमाचेर कवना घडो गायला. मेल्यान पैशिल्ले नाचून लेगीत माझे माथे खाजयला. चुकला तुझो रस्तो तू.
चुकला तुझो रस्तो तू हाज्या वाटेक आडायला. शे स्वताक परत पळय तू, स्वताक परत पळय तू, तोंडाक तुझ्या खाडायला. पारखिल्या तुझी जीण हावेन, बुद्ध तुझी इबाडल्या. पलतडीच्या गावान लेगीत श्रापान तुका नष्टीला. घष्टी रे नाक पायार, ताचेर वीक तुवें घष्टीला. सोड रे बाप्या खाड म्हजे, ताक तुझी घसरल्या. अरे चल रे तुका चढूच खबर, अरे चल रे तुका चढूच खबर. म्हाका कितें सांगताय तू? अरे मार रे तुझ्या स्पॉटार नदर, मार रे तुझ्या स्पॉटार नदर. पयली तुझे धू, मागीर लोकांचे धू. तुलाय तुवें लोकांचे तार धार सुखातले. मरतल्यांकूय मारले तुवें भ्रष्ट सगळे आंगातले. कोणी भोगला त्यांची देख दिता, सुदरोवन तुझे मन घे. पडच्या वेळार हात दिता, बरें नांव कमोवन घे. हात सोडला तरी केन्ना हावेन, तूच धरपाक थरथरता. हात सोडला तरी केन्ना हावेन, तूच धरपाक थरथरता. तुज्या कविता पासून शिकलो बरोवंक, शिकोवपीच इतलो शिरशिरता. चुकोंक ना हो वाट म्हजी, तूच चलता म्हजी वाट. चुकोंक ना हो वाट म्हजी, तूच चलता म्हजी वाट. कमयला रे नाव हावेन, गाजता भुयार अंधनाट. खुबशे मेळ्ळे कवी आनी आयकल्यो तांच्यो कविता. आयज पयलेच फावट अणभवता. 2 कवी करतात एक कविता.